नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या समेस्त दर्शकांक उर्बे भरीत माये मोगाचो येवकार. अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी कर्तृत्ववान अशा महिलांक तुमचे मुखार घेवन येतात. आज जी खाशेली अस्तुरी हांगा आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा ती जावन आसा एक नामनेची कोंकणी लेखिका हर्षा सदगुरू शेटये. तिका 2024चो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. हो पुरस्कार तिका जाहीर जाला तिच्या बाल कादंबरीक एक आशिल्लें बायूल ह्या बाल कादंबरीक हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. ही सगळे गोंयकारां खातीर एक आनंदाची गजाल जावन आसा. इश्टानो, साहित्य हें विद्वानांच्या ज्ञानाचें भांडार. साहित्य हो समाजाचो आरसो. एक प्रतिभावंत साहित्यीक आपले सरभोंवतणी घडणाऱ्यो घटना, आपले अनुभव, बरे वायट अनुभव, आपले विचार हे बारीकसाणेन सगळे लक्षांत घेवन लिखाणांतल्यान ते व्यक्त करतात. समाजान बदल घडोवन हाडपाची साहित्यान खूब तांक आसता. साहित्य हें फक्त समाजाचें प्रतिबिंबच अशें न्हय, तर बरो परिणाम सुद्दां साहित्याचो समाजान घडोवन हाडपाक शकता. भुरगीं ही देशाचो फुडार. तांकां काणयो, कविता हातूंतल्यान बरे तांचेर संस्कार करप हेंय बी खूब गरजेचें आनी एक बाल साहित्यकार हें करूंक शकता. बाल साहित्यानी खूब तांक आसा. आज बाल साहित्यकार हर्षा शेटये आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसा आनी ताणें एक आशिल्लें बायूल ही भुरग्यां खातीर बरयल्ली कादंबरी. हर्षा विशयी हांव थोडक्यान तुमकां सांगतां, तांची वळख करून दितां. हर्षा शेटयेन आतां पर्यंत भरपूर लिखाण केलां आनी सगळे साहित्याचे प्रकार हाताळ्ळ्यात म्हणूं येता. कथा, कविता, प्रवास वर्णनां, कादंबरी, ललीत निबंद अशे सगळ्यांतले ताजे साहित्य प्रकार आसात. ते निसर्गप्रेमी आसा म्हणूनच तर ताणें रानफुलां आनी गोंयची सवणीं हाजेरूय बी लेख बरयल्ले आसात. ताका आतां पर्यंत खुबशे पुरस्कार फावो जाल्यात. 2003 म्हजी माती म्हजें मळब ह्या काव्य संग्रहा खातीर गोदावरी केजरीवाल पुरस्कार मेळिल्लो आसा. तशेंच 2007 ताका साहित्य पुरस्कार मेळ्ळा, रॉक बार्रेत साहित्य पुरस्कार, जो ताच्या प्रवास वर्णना खातीर मेळिल्लो आसा. तशेंच शंकर भाणारी यादस्तीक पुरस्कारूय ताका मेळिल्लो आसा आनी कथा संग्रह ह्याय हाका ताका 2017 पुरस्कार फाविल्लो आसा. तर अशें हें सामकें बहुआयामी व्यक्तिमत्व आमकां लाभलां आज हांगा. तेन्ना आमी मन मोकळ्यो गजाली तांचे कडेन मारुया. हर्षा, आयच्या कार्यावळीन तुका मन काळजांतल्यान येवकार. नमस्कार. आनी सगळ्यान पयलीं सगळे गोंयकारांच्या वतीन आनी दूरदर्शनच्या वतीन तुका हांव खूब खूब मना पासून परबीं दितां. तुमी म्हाका हांगा आपयलें म्हण तुमकांय हांव दिनवाजतां. आतां हो पुरस्कार तुका मेळ्ळाच. फुडें हांव त्या पुरस्कार हाज्या कादंबरी विशयी उलयतलेंच, तुजे कडल्यान खुबशी म्हायती जाणून घेतली. पूण पयलीं एक धांवती नजर मारुया तुज्या भुरगेपणाचेर आनी एज्युकेशनल प्रवासाचेर. हांव मडगांवचें. जल्म म्हजो मडगांवां कोमातलें. आनी हांव एक 2 वर्साचें आसतना म्हजे आज्जेन म्हाका सांखळे व्हेलें आजोळा. आनी हांव 7 वर्सां उरलें थंय. पयली आनी दुसरी थंय सरकारी प्राथमीक शाळेंत शिकलें आनी मागीर हांव तिसरेक मडगांवां महिला नूतनान आयलें. म्हणजे तुजें मराठींतल्यान शिक्षण जालां महिला नूतनान. हर्षा, म्हाका एक सांग, तुका बरोवपाची आवड केन्ना जाली आनी कशी? म्हाका वाचपाची आवड खूब आशिल्ली ल्हानपणांतल्यान, पूण बरोवपाकूय तशेंच कारण आसा. एकदां हांव गोंय दूरदर्शनाचेर एक कार्यक्रम पळयतालें कविता वाचनाचो आनी त्यो कविताचे हांव आयकतालें. म्हाका अशें दिसलें की हे विचार म्हजेय तकलेन येता, पूण हांवें केन्ना बरोवन अशें दवरूं ना. पूण हाजे फुडें अशें बरोवन दवरपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना म्हाका सुचता त्यो कविता अश्यो हांव एक 4 वळी म्हण 8 वळी म्हण हांव बरोवन दवरपाक लागलें. आनी एकदां हांवें डॉक्टर माधवी सरदेसाय, ते जागाचे संपादक आशिल्ले तेन्ना, ताका ते आमचे शेजारची सून म्हणटकूच एक ताका वळखता अशें म्हण हांव ताका विचारलें, अश्यो हांवें कविता बरयल्या गो. ते म्हणपाक धाडून दी, बऱ्यो आसल्यो जाल्यार आपूण छापता. आनी ती शेणिल्ले खिणी म्हजी पयली कविता जागाच्या मार्चाच्या अंकान आयली 2000च्या. आनी तेन्ना म्हाका
कोंकणी आनी मराठीचे ज्येश्ठ कवी शंकर रामाणी हांची चीट आयली ती आपल्या कविता खूब आवडली अश्योच कविता बरोवच्यो म्हणून आनी ते चिटयेन म्हाका सातत्यान बरोवपाक रावपाची प्रेरणा दिली म्हणल्यार जाता. बरोबर कोणें अशें एनकरेज केलें कितें आनी पयलें हें सदांच आपल्याक याद उरता वेदर तो पयलो नंबर जावं पयलो पावस जावं कितेंय बरोबर. पयलें हें खूब आवडीचें. तेन्ना तुका तुमच्या फॅमिलीन कोणाक आसा कितें फॅमिली बॅकग्रावंड आसा ना फॅमिली साहित्यिकांचो? बॅकग्रावंड बी असो कांय ना पूण अशें हांव म्हणूंक शकता की आतां म्हजी आजी बी आशिल्ली पळय तांकां अशी लोक साहित्याची खूब आवड आशिल्ली आनी तांच्या तोंडार तें आशिल्लें. ती आमकां खूब काणयो सांगताली आजी आज्जेच्यो भयणी खूब काणयो सांगताली उमाणी जावं आतां पयलीं तशीं नांवां अजुनूय घेतात ती उखाणे लग्नाक घेवपाचे पद्दत ती घडयताली बी आनी ती आमकां म्हणजे लोककाणयो कुणे कुस्कुराच्यो म्हण अश्यो खूब काणयो आमी आटूल पेटूल सगळ्यो काणयो तांचे कडल्यान आयकल्या म्हणटकीर साहित्याची ती वळख जाली म्हणल्यार जाता तेन्नाच्यान अशें आनी साहित्याचें आमचें मडगांव कोम म्हणल्यार एक साहित्यीक बरोबर. आनी सांस्कृतीक मडगांव केंद्र म्हणल्यार कशें मडगांव म्हणजे म्हणटा तें सदांच तर- थंय कितें नाल्यार कितें घडत आसतालें तें आमच्या कानार पडटालें अशें नाटकां जातालीं कितें जातालीं तातूंतल्यान म्हाका ती आवड उत्पन्न जाल्या आसतली. मडगांवकार म्हणजे हौशी मंडळी हय. लिखाण हें कोंकणींतल्यान करचें अशें कित्याक दिसलें? हांव मराठींतल्यान बरयतालें आनी अजुनूय बरयता बी पूण म्हाका अशें दिसता की मराठी परस हांव म्हाका कोंकणीन चड एक बरे तरेन एक्सप्रेस जावंक शकता. कांय शब्द बी आसात सामके पळय कोंकणी ती हांव तातूंत म्हणजे म्हाका जें कितें सांगपाक जाय तें कोंकणीन चड बरे तरेन येवंक शकता. बरोबर आपले म्हणजे मायभास. मायभास जाल्ल्यान मायभास आनी जाल्ल्यान? चड बरे तरेन येवंक शकता. बरोबर सगळे तुवें साहित्य प्रकार हाताळ्या हय. निबंध ललित निबंध कथा कविता हातून आवडीचो साहित्य प्रकार खंयचो? निबंध आनी बालकाणयो. कित्याक म्हणून? आतां कित्याक अशें म्हूण सांगपा जावपा ना पूण म्हाका ल्हानपणांतल्यान शाळेन आसतना सुद्दां निबंध बरोवपाक आवडटा. इवन सर म्हजे निबंध बी क्लासीन बी तेन्ना वाचून बी दाखयतालो पूण मदीं अशें तेन्ना व्हडलें लक्ष दिलें ना वाचनाची आवड आशिल्ली पूण मागीर म्हाका कितें दिसता निबंधान हांव बरे तरेन बरोवंक एक्सप्रेस जावंक शकता म्हजें कितें पळय म्हाका जें फील जाता भितरल्यान जें म्हाका दिसता तें कथेन एक दुसऱ्याची कथा कशी जाता न्ही ती म्हणजे म्हज्या दोळ्या मुखार जें कितें दिसता कितें तें म्हाका भिडटा एक विचार सुरू जाता आनी तें निबंधांतल्यान बरे तरेन व्यक्त जावपाक शकता. आनी म्हाका दिसता निबंध बरोवप म्हणजे तुजी पयली नजर चौकस आसूं जाय तुका कितें सरभोंवतणी घडटा तें तुका ऑब्जर्वेशन कितें पळयलें ती तुका गजाल कोणी सांगता ती एक क्लिक जाता तकलेन आनी ताचेर विचार सुरू जाता आनी मागीर तें बरयल्या शिवाय सूख लागना आनी तातूंतल्यान तें बरोवप जाता. खंयच्या वयार स्टार्ट केलें तुवें? हांवें 36-35 वर्सां. म्हणजे जी तुवें ल्हान आसतना अशी बरयल्ली ताच्या मागीर गॅप पडलो? ल्हान आसतना हांवें अशें बरोवना म्हणून एक बरोवनाय म्हणल्यार न्ही राष्ट्रमतार एक हांव 12-13 वर्साचें आसतना एक फुलबाग मासीक येतालें ती हांव ल्हानपण म्हणजे 5व्या वर्सा पासून हांव तें फुलबाग वाचता. तातूंत न्ही अशी चची चंगळ बी म्हणजे चंदुने झाडां चिंचेवर चडून अशें चची चंगळ मची मचमच असलें कितें येतालें तें म्हाकाय बरें दिसलें आनी हांवें तें ल्हान व्हरून आमच्या शेजाऱ्यान व्हरून तें राष्ट्रमतार दिवन तें छापून बी आयिल्लें पूण ताजे नंतर मागीर अशें नाशिल्लें. बरोबर म्हणजे 36व्या वर्सार तुवें खरें लिखाण अशें म्हणजे झोकून दिलें म्हणूं येता. बाल साहित्य म्हज्या कोतान तरी बरेंच अवघड टफ तसो प्रकार तो कित्याक बाकीचे अशें सामको अवघड असो प्रकार हो. तेन्ना हें करतना तुका बाल साहित्य बरयतना डिफिकल्टी आयल्यो आसतल्यो म्हणजे कितें तुवें चॅलेंजीस कितें आयल्यो? चॅलेंजीस म्हणल्यार खरें बाल साहित्य म्हजो पळय चलो ल्हान आशिल्लो तेन्ना ताका खूब काणयो बी सांगिल्ल्यो पूण त्यो हांवें केन्ना बरोवन दवरल्यो ना. बरोबर. आनी अशी बालकवनाचें पुस्तक ताजेच लागून म्हाका आयलें तें ताका अशें घडोवन कितें कितें म्हणटाले पळय एक्चुली ताणेंच एकदां तें कावळो बशिल्लो पण कावळो रडटा तो पळोवन गॅलरीच्यान ताणें विचारलें कावळ्या काक्या कित्याक रे रडटा मम्मा तुजी भुर्र गेल्या आनी ताजे वयल्यान म्हजी मम्मा भुर्र गेल्या येतना म्हाका चॉकी हाडटली एक तुका एक म्हाका रडूं नाका कावळ्या काका म्हण हांवें ताका म्हणलें आनी थंयच्यान म्हजी ती बाल साहित्याची सुरवात जाली आनी ते जगमा नांवाचो बाल संग्रह आयलो बाल कवनाचो संग्रह आयलो. मागीर हांव प्रवास वर्णनां बरयता तेन्ना म्हाका दिसलें कोंकणीन भुरग्यां खातीर बरयल्लीं प्रवास वर्णनां ना म्हणून हांवें मुद्दाम भुरग्यां खातीर चला भारत भोंवया म्हणून ल्हान ल्हान प्रवास वर्णनां बरयलीं. भुरग्यां खातीर बरयलीं तांकां एक वाचपाची गोडी बी तयार जाता न्ही आनी खूब म्हाका तर दिसता हो टफ प्रकार तुवें हाताळ्ळो. ना ताजें कारण म्हणजे मागीर काणयो बरयल्यो आनी तातूंत कितें जालें कोंकणी भाशा मंडळ तांणी खूब वावर केला ह्या बाल साहित्या खातीर म्हणून मदीं तांणी NCERTचे बी उशा शर्मा बी तांच्यांनी शिबिरां घेतलीं हांगा येवन वर्कशॉप्स घेतले आनी ते आमकां तातूंत वांटेकार जावपाक मेळ्ळे ताजे खातीर बाकीचे गोंया भायर म्हणजे
हिंदी भाशेन म्हणा आनी हेर भाशेन बाल साहित्यान कितें चल्लां नवे प्रयोग चल्ल्या ते सगळे आमकां म्हणजे आमकां कळ्ळे त्या खातीर आनी ताजे खातीर आमी बाल साहित्य कोंकणी आतां खूब बाल साहित्य आयलां कोंकणीन एक म्हणजे 1 वर्साच्या भुरग्याक धरून 8 वर्सां मेरेन इतल्या भुरग्याक तांकां चित्रांची पुस्तकां आयल्या आनी ते म्हणजे आनी एकलव्य संस्था म्हणून एक हांगची आसा भोपाळची बी तांणी आमकां तांचेय बी थंयचे साहित्य घेवन तांणी अशे आमकां वर्कशॉप्स घेतली त्या खातीर आमकां खुबश्यो गजाली कळ्ळ्यो म्हणजे आतां भुरग्यांक बाल साहित्य कशें येवंक जाय नाल्यार आमची एक अशी देख दिवपाचीच आमी पयलीं काणयो बरयताली पण भुरग्यांक देख मेळची म्हणून. आतां अशें की भुरग्यांचें मनोरंजन जावचें आनी त्या भायर तांकां म्हायतीय कळची अशे तरेन बरयतात म्हणजे संस्कारा बरोबर तांकां टाइम हेय बी एंटरटेनमेंट तांकां मजा येवपाक जाय तातूंत देख नासल्यार चलता पूण ते वाचतना तांकां मजा येवंक जाय त्या शिवाय ती वाचना कडेन वळची ना न्ही भुरग्यां. बरोबर. आनी हे बाल साहित्य तुवें पळय आतां हांव बाल साहित्य म्हणलां म्हणटकच हाजे कडेन तुवें वर्कशॉपां खूब अटेंड बी केली म्हणजे हाजे फाटल्यान तुवें त्रास घेतला उगीच जायना तें बाल साहित्य तयार तुवें त्रासय घेतल्या वर्कशॉपांय अटेंड केल्या. आतां आमी वळुया तुजें मेन हाजे कडेन म्हणजे एक आशिल्लें बायूल हाका तुका साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जालो हाजे विशयी आमच्या वाचकांक थोडें सांगचें. ताजें म्हळ्यार अशें जालें की ह्यो म्हाका आमी ल्हानपणांतल्यान एक समृद्ध अशें भुरगेपण आमी अणभवलां म्हणजे हांवें म्हण तुवें म्हण त्या एजीच्या आमच्या पिळगेच्या सगळे ना सगळ्या लोकां सगळ्या भुरग्यांनी आतां भुरग्यां म्हळ्यार आमी आतां जाणटी जालीं सगळ्यांनी तें अणभवलां आनी आमची एक तेन्ना आमी अशी सैम आनी आमी एक बरोबर जगतालीं सैमा बरोबर जगपाची एक पद्दत कशी आशिल्ली आमी सैमाक सांबाळून जगतालीं ती तेन्ना आनी ते खूब अशे तेन्नाचे काले म्हण आनी कितें म्हण आमचे शिगमो म्हण एक वेगळे तरेचो आसतालो आनी ते आमी पळयलां पूण ते आतांच्या भुरग्यांनी पळोवना पूण म्हजे तकलेन म्हणजे फुडले मागीर पिळगेक ते कांय दिश्टी पडचे ना असो एक हेच न्ही बाकीचे आनी खंयच्यो सुद्दां अशे कितें गजाली आसात पळय कसल्यो वस्तू ताजेर म्हाका बरें दिसता सदांच आनी तेन्ना ताजे बद्दल म्हाका अशें दिसलें की हें हांवें बरोवंक जाय आनी अशें फाटलीं 15-1 वर्सां म्हणजे म्हज्या तकलेन आशिल्लें तें म्हाका बरोवपाक जाय ह्यो यादी म्हज्यो बरोवन काडपाक जाय नाल्यार फुडें अश्यो त्यो यादी उरच्यो ना न्ही म्हणजे अशें आनी मागीर हांवें ती वर्कशॉप्स बी अटेंड केल्ल्यान कितें जालें तो बाल साहित्या मदीं खूब वाचली बी तातूंत त्या खातीर हे म्हज्यो यादी बालकाणी जावन आयली नाल्यार घडये हांव लेख म्हणून येत आशिल्लें ते पूण त्या खातीर ते बालकाणी जावन आयली ती. एक आशिल्लें बायूल हाजे विशयी एक 4 उतरां म्हणजे ती एका चलयेची काणी आतां ती म्हजी काणी ती जालीच पूण एका चलयेची काणी ताज्या जन्मा पासून सुरू जाता ती आनी ते आजोळा वता थंय ते 7 वर्सां रावता आनी मागीर थंय पयली आनी दुसरी शिकून ते मडगांवां येता थंय ती काणी सोंपता पूण हातून तात ओपिनियन पोलूय येता तेन्ना बायूल 2.5-3 वर्साचें ताजो आजो मामा बी सामको वावुरतालो तेन्ना गोंय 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 म्हणून स्वतंत्र उरपाक महाराष्ट्रान घालपा नाका म्हणून ते वटेन वावुरतालो 2 पानाचे वटेन आनी ते बायूल तेन्ना म्हणजे ताका कांय व्हडलें कळनाशिल्लें पूण ते तो बावटो घेवन 2 पानालाच मते द्या बी अशें करून ते आशिल्लें आमकां नाका श्रीखंड पुरी आमकां आमची शीतकडीच बरी ते कितें म्हूण खबर नासतना म्हणटालें आनी तातूंत ते म्हणजे तोय बी आयला तातूंत म्हणजे सगळो ओपिनियन पोलाचो मागीर आजो ताका घेवन ते ओपिनियन पोल जिखतात तेन्ना बाजारान वता म्हणजे बाजारान फुगेटी मारताली करताले आनी बायूल ते भुरगें ते आज्याक विचारता कित्याक फुगेटी मारल्या कोणागेर बाबू जाला आजो सांगता 2 पानागेर बाबू जाला म्हणून अशें मागीर थंय कालो जातालो राधाकृष्णाचें देवूळ मुखार आशिल्लें थंय संकासुराचो कालो जातालो संकासूर तो काळे कपडे बी घाल्लो संकासूर आसतना कृष्ण ताजो वध करता पूण कृष्ण बी बाकी सगळे मराठीन उलयता संकासूर एकटोच कोंकणी उलयता आनी तेन्ना आमगेर अशें म्हजे मामा बी मुंबय रावपी ताजे बरोबर बी थंयची बी खूब सोयरी येताली ती मराठीन उलयताली म्हणटकीच आमकां मराठी मुंबयचे लोक मराठी उलयता तें खबर आशिल्लें म्हणून आज्याक विचारताले ते आज्या हो संकासूर गोंयचो तो कोंकणी उलयता आनी बाकीचे सगळे मुंबयच्यान आयल्या कृष्ण बी ते मराठी उलयतात काय म्हणून म्हणजे ते सगळे तातूंत आयलां पूण आमी तेन्ना पळय जी भुरग्यांनी पळय अणभवलां ते सगळे तातूंत आयलां बायूलान म्हणजे शाळा आयल्या सरकारी प्राथमीक शाळा तातूंतली ती भुरगीं आयल्या किंवा शिगमो आयला थंयचो सांखळेचो घोडेमोडणी आयला सगळें आयलां तातूंत म्हणजे भुरग्याच्या नजरेन आयलां म्हणजे ते भुरग्याक कितें दिसता तें पळोवन तशें आयलां म्हणजे ती म्हजीच काणी किंवा आनी कोणाचीय काणी आसूंक शकता किंवा सद्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या एका भुरग्याचीय काणी आसूंक शकता तांकां ती आपलीच काणी कशी दिसूंक शकता. बरोबर. पूण दर्शकांक सांगूंक सोदता की एक आशिल्लें बायूल हें इन शॉर्ट हर्षाचीच भुरगेपण डिपिक्ट करता. हो तुवें पुरस्कार हांव जाणां की तुवें वाचकांक ओपला म्हणून ताजे फाटल्यान कितें सांगूंक सोदता तूं? हय म्हणजे न्ही म्हाका वाचकांचो सुरवाते पासून म्हणटा आतां शेणिल्ले खिणी म्हजी पयली कविता
ती कविता धरून आज पर्यंत म्हाका वाचका कडल्यान खूब प्रेम मेळ्ळा. म्हण म्हजे खंय छापून आयिल्लें कितें मुद्दम ती फोन करून सांगतात, चीट बरोवन धाडटात. म्हणटकीच तें कितें जाता त्या खातीर आनी उर्बा मेळटा, आनी बरयन दिसता. बरोबर. आनी आपूण बरयता तें कोणाक तरी आवडटा ही गजालच खूब सुखदेणी. बरोबर. आनी त्या खातीर म्हाका बरयत रावपाची प्रेरणा मेळटा म्हणल्यार जाता. साहित्य आपणें बरयलें ताची वाचकां कडल्यान दाद मेळप हय, हें हें खूब खूब म्हत्वाचें. म्हत्वाचें. पुरस्कार मागीर पूण दाद मेळप म्हणून तेच हांव बायुला बद्दल सांगता. बायूल वाचून म्हाका एक भुरग्याचो फोन आयलो, 8वी 9वीक शिकपी भुरगो. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, ताई ते बायुलाचे फुडें कितें जालें? पयले धपक्यान म्हाका तो प्रश्न कळना. हांवें बायूल म्हळ्यार म्हजीच कथा मरे, हांव आसा न्ही. तशें न्ही ताई म्हणपालो. ते बायूल मडगांवां गेलें, मागीर ते कशें एडजस्ट जालें ते शाळेन. ते आपल्याक जाय, तूं आतां बायुलाचो दुसरो भाग हाड म्हणपालो. बरोबर. आनी एक गजाल सांगता, एक बायलेचो फोन आयलो म्हाका, बायल मनशेचो. आनी म्हजो ताजे नंबर चुकून छापून येवना त्या पुस्तकाचेर. तेणें पयलीं प्रकाशकाक फोन केलो आनी ताजे कडल्यान म्हजो नंबर घेतलो. ताजे कडेन ती अर्दवर उलयली. आनी ती बायलेचें सद्या ऑपरेशन केल्लें आशिल्लें, मेजर ऑपरेशन जाल्लें. आनी ती म्हणपाली आपल्याक ल्हान आसतना बायूल म्हणटाली. आनी त्या पुस्तकाचेर वाचून आपल्याक तें पुस्तक वाचनशें दिसलें म्हणून आपणें हाडलें. आनी आपूण म्हणपा लागली आपल्याच्यान कांयच जायनाशिल्लें, म्हणजे बेड रेस्ट सामको. आपल्याच्यान अर्द वर करून दिसाक आपणें तें पुस्तक वाचलें. आनी त्या पुस्तकान म्हणपालें आपली वेदना कमी केली. म्हणजे आपल्याक ते आपुणूचशें दिसपाक लागलें आनी आपली मनशां आपल्यो यादी कश्यो दिसल्यो आनी आपली म्हणपालें वेदना कमी केली. हो म्हाका म्हज्या पुस्तकाक मेळिल्लो सामको व्हडलो पुरस्कार. बरोबर. वदोळच हांवें म्हणलां तशें साहित्यान तांक आसा की अशें परिणाम करपाचें ताकत आसा. पूण तें एक्सप्रेसूय करूं जाय न्ही, आपले विचार, व्यक्ती स्वातंत्र्य, फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन जाय. पूण आजकाल मातशे लोक दपतात उलोवपाक. तेन्ना तरणाटे पिळगेक तूं कितें सांगूंक सोदता की व्यक्ती स्वातंत्र्या विशयी? हय, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य हें आसपाकच जाय न्ही. आनी आमी लोकशायेन रावता. बरोबर. भारताच्या संविधानान आमकां तो अधिकार दिला. दिला. आपल्याक जें दिसता तें आपणें ओगी रावपाक जायना, आपणें व्यक्त जावकूच जाय. आनी म्हणटातच आमी रायटर इज फायटर. रायटर इज फायटर. रायटराचें कामूच तें न्ही. बरोबर. हर्षा, तुवें रानफुलां, मागीर आमची खाणां जेवणां जी आजकालच्या पिळगेक मातशी अजाप दिसता, ही खाणां जेवणां काय म्हणटा तेन्नाची, हाजेरूय तुका म्हणजे म्हाका तुजी कौतूक दिसता. कित्याक तूं आयच्या पिळगेक सांगूंक सोदता की ही खाणां जेवणां तितलींच इम्पॉर्टंट आनी तांकां याद चड इम्पॉर्टंट. चड इम्पॉर्टंट. बरोबर. निसर्ग प्रेम आनी हे पोन्न्यो यादी हाजी तुका खूब जाणविकाय आसा. हाजे विशयी आमच्या दर्शकांक तूं कितें सांगूंक सोदतलें? हय, म्हणजे आतां हाजें मूळ कारण म्हाका दिसता म्हज्या ल्हानपणानूच आसा. कारण म्हज्या आज्याचे घरा मुखार व्हडलें पोरसूं आशिल्लें आनी थंय तरेके फुलपाखे, पक्षी येताले. आनी म्हाका आज्या बरोबर हांव फाटल्यान गोरवां आशिल्लीं, पोरसांत भोंवत आशिल्लीं. तेन्नाचे म्हणटा ते खेळ म्हणटा ते पोरसांतलेच खेळ सगळे. आनी तेन्ना तो म्हाका नांव सांग, ही कोण गिरबुजी, आनी कोण हे सोनयाळे, हे आनी कोण. म्हणजे ती नांवां तेन्ना म्हज्या पक्षांचे व्हडले, पूण नांवां तरी तकलेन उरतालीं. आनी म्हणटा तेन्नाचें प्रेम म्हाका दिसता तें मागीर उफाळून आयलें आतां म्हणल्यार जाता. आतां म्हणजे म्हाका आमी पयलीं फ्लॅटान रावतलीं आनी मागीर घर बांदून आमी हांगा फातोर्डा रावपाक आयलीं. थंय म्हाका खूब अशे पक्षी दिसपाक लागले. म्हणटा म्हाका ती परती ती नांवां याद जाली. आनी कोणा कडल्यान हांवें गोंयभर भोंवून तें जाणून घेतलें आनी तें पुस्तकय बरयलें मागीर पक्षाचेर. हाजेर तुवें अभ्यास केला? हय, अभ्यास असो म्हणपाक हांव संशोधन न्ही, पूण म्हाका मेन म्हजें कारण कितें आशिल्लें की आमची आतां पळय गोंयान जी पक्षांची नांवां आसा, कोंकणी नांवां आसा, थळावी नांवां आसा, ती फुडल्या पिळगे मेरेन पावूंक जाय. हो हेतू इतलोच. म्हणजे हांव आतां जें कितें पळय बरयता तें भुरग्यां खातीर उरचें, हो म्हजो मेन हेतू. आनी कोंकणीन अशें साहित्य म्हणटा हाजेर नाशिल्लें. इंग्लिशीन खूब साहित्य आसा, इवन गोंयच्या पक्षांचेर म्हण तूं रानफुलांचेर बरयलें खूब साहित्य आसा, पूण कोंकणीन ना. आनी आमच्या भुरग्यांक आतां प्रोजेक्टा खातीर आनी कित्या खातीर म्हण तूं जाय पडटा न्ही साहित्य. पूण जें कितें ना तें म्हाका शक्य आसा ते परीन हांव दिवपाचो प्रयत्न करता. हें खरें तुजें की इंग्लिशीन बी भरपूर आसा कितें बर्ड्स आनी हें तें चित्रां मित्रां खूब, पूण कोंकणीन येवप. आनी म्हाकाय आवडटा न्ही रानफुलां, म्हाका आवडटा. आतां पावसान खंय खंय पठारांचेर वेगळी, आमी कास पठाराचेर वतात आनी खंय वता, पूण आमच्या गोंयानूय कितलींशीं रानफुलां फुलतात, ती पळोवपाक आमी खंय वतात. आतां मुद्दम भुरग्यांक घेवन वचचें लोकांनी. आतां पावसाळ्यान म्हणजे सप्टेंबर म्हळ्यार तरेची हळणे फूल म्हणटा ते पावसान हाका गणपतीक बांदता हे कडेन म्हणटा सगळ्यांक दिसता. आनी कितलींशींच जातात. चिड्डो तर तरेचो जाता.
मागीर गवळण म्हणून एक तरेचें फूल 30 फुलता 5 सुमार आनी तेन्ना खंय राखणें ते गवळण फुलपाक लागले की परत येवपाचे ते हातून ते परत येताले तांचो टायम आशिल्लो पळय तसो म्हणजे ते सिग्निफिकन्स आसतालें म्हणजे नेचराचे आसा न्ही सैम आमकां कितें कितें दाखयता पुर्व दाखयता ते आमी पळोवन समजून घेवपाक जाय. हे निसर्ग प्रेम जालें तुजें खाणा जेवणाचें पळयलें हांवें म्हणजे पयलींच्या जे तुका खूब इम्पॉर्टन्स हय दिता. म्हणजे आतां कितें आसा खाणा जेवणाय पळय थोडी आतां खाणा जेवणां आतां हें खतखतेंच तें आतां कशें सुरू जालें आसतलें काय ताचे फाटली कितें काणी आशिल्ली काय तें हांव म्हणजे म्हाका आवड तें सोदून काडपाची आनी हांव ताजे लेख बरयतां. तशेंच गोंयचो फळार आसा पळय एकदां म्हाका गोवा स्टेट म्युजियमान ते फळाराचेर उलोवपाक आपयल्लें. आतां उलोवपाक आपयलें म्हणटू ताजे बद्दल कितें तरी म्हायती जाय काय ना मागीर हांवें ज्यो 80 वर्सां वयल्यो बायलो आशिल्ल्यो खूब जाण बायलांक विचारलें तुमचे ल्हानपणान तुमी कशें फराळ पळयला कसलो कसलो करताली आनी तांचे कडल्यान म्हाका खूब इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनी तो लेख हांवें मागीर बरोवन दवरलो म्हणजे आतां तो उरलो. बरोबर ती एक भुरग्यांक फुडें सुद्दां वाचपाक कितें करताली भुरग्यांकय कोणाकय म्हणजे आतां गोंयान कांय नाशिल्लें अशें जावंक नाका न्ही तें उरलें. बरोबर. तुका प्रवासाची आवड आसा म्हणून तुवें प्रवास वर्णनां बरयल्यां जाका तुका पुरस्कारूय फावो जाल्ले आसा. ही आवड म्हणजे तुवें बरोवन काडली प्रवासाक गेलें तें बरोवंकूय म्हणून पेशन्स लागता प्रवास करून आयले की तूं बरोवन काडटलें ताजे विशयी थोडें जाणां. हय म्हणजे म्हाका हांवें हरशीं बाकीच्या भाशांतली बी खूब वाचिल्ली पूण हांवें 2000 हांवें बरोवपाक सुरवात केलें सारकें पळय पूण हांवें प्रवास वर्णनां 2006च्यान सुरवात केली. ताजें कारण म्हणजे दत्ता दामोदर नायक हांचें अरेबियन डेज हें पुस्तक वाचलें हांवें आनी म्हाका तें खूब आवडलें आनी म्हाका दिसलें असलें हांवें बरोवचें म्हणून आनी तेन्नाच्यान हांवें तें बरोवपाक सुरवात केली. हांव भोंवतालें खूब पूण हांवें बरोवनाशिल्लें. तांचें बरय तुका वाचिल्लें बरें दिसता म्हणजे सगळ्या देशांची हाजी ताजी म्हायती दिल्ली आसता बारीकसाणी. पूण म्हाका ते ताजे बरे आटीव अशे लेख ते म्हणजे म्हाका आवडलेशें तें आनी हांवें तसलें बरोवचें हें दिसलें म्हाका. आनी ताका तुका पुरस्कारूय फावो जाले त्या बद्दल अभिनंदन तुजें परत एकदां. देव बरें करूं. हरशा गोंयची वळख म्हणल्यार दर्या सैम निसर्ग हो सगळो देवळां तशेंच शीतकडी आनी कोंकणी ही गोंयची वळख जावन आसा. पूण आमी पळयतात हालीं मातशें कोंकणीचें फाटीं सरलां म्हणजे कोंकणी आसा आमची भाशा पुणून आमी पळयतात की इंग्लिशेच्या फेडाक लागून घरांनी सुद्दां मातृभाशेक मातशी फाटीशी दवरपाची एक हें जाल्या ट्रेंड असो जाला. हाजे बद्दल तूं कितें व्यक्त जाता? आतां भासो कितल्योय शिकल्यार जाता जितल्यो भासो आपल्याक येता तितलोच बरो पूण घरान म्हणजे आवय बापायन भुरग्यां कडेन कोंकणीच उलोवची. बरोबर. ताजें कारण म्हणल्यार जर भुरग्यां कोंकणी पासून पयस गेलीं ती कितल्योय भासो शिकूं जितल्यो भासो शिकता तितलें बरें पूण घरान उलोवपाक जाय उलोवपाची संवय उरूंक जाय नाल्यार भुरग्यां कोंकणी पासून पयस वतलीं तांची मुळां तुट्टलीं. ताजे बरोबर आमच्यो कांय गोंयच्यो संकल्पना आसात परंपरा आसात त्योय भुरग्यां पर्यंत पावच्यो ना. कोंकणी खातीर त्यो पावतात न्ही आपले भाशेंतल्यानच पावतात. बरोबर. आनी आपली मागीर भुरगीं आयडेंटिटी विसरतलीं न्ही. इंग्लीश ही जगाक पळोवपाची खिडकी म्हणटात आमी जनेल तें जायच आनी काय कितल्योय भासो शिकच्यो त्या भाशांनी वाचचें त्या भाशांनी बरोवचें त्या बद्दल कांयच ना पूण घरान आपण कोंकणी उलोवपाकच जाय. तीच जर तर आमी घरान मातृभाशेक जर तर फाटीं दवरली जाल्यार फुडें मातसो फुडें मागीर आपली आयडेंटिटी आपली कितें अशें जाता मागीर अस्तित्व उरचें ना आपलें त्या भाशेक. बरोबर. हाजेरूच पेरंट्सांक मातसो संदेश दिवचो भुरग्यांच्या पेरंट्सांक एज अ बाल साहित्यिका. तुमी भुरग्यांक कितल्योय भासो शिकयात पूण घरान तांचे कडेन कोंकणीन उलयात कारण आपली एक जर भाशा मेळ्ळी न्ही ताजे फाटल्यान संस्कृताय मरता. हर्षा तुजें फ्युचर कितें प्लॅन्स आसतले सगळे प्रकार तुवें हाताळ्ळ्या आतां कितें फुडें चालू आसा? तुवें ओदोळूच एक म्हाका आमच्या वाचकांक दर्शकांकय सांगलां की त्या भुरग्यान आपल्याक म्हणलें की तें मागीर मडगांव येतकच कितें जालें म्हाका दिसता तूं फुडलो भाग चालू केला आसतलो. ना फुडलो भाग चालू करूं ना म्हणजे फुडलें म्हजें पळय जें ल्हानपण आसा मडगांवा येतकीर तें म्हज्या खूब लेखांनी बी आयलां सो आनी तें हांव बरोवपाक वचचें ना. पूण म्हाका एक दुसरी कादंबरी बाल कादंबरी भुरग्यांक दिवपाक जाय ती खूब वर्सां म्हज्या तकलेन घोळटा पूण म्हाका तसो वेळ मेळना. आमी अशीं जपानाक गेल्लीं आनी तेन्ना म्हजो चलो 8 वर्सांचो आशिल्लो थंय खूब घडणुक्यो घडिल्ल्यो आनी म्हणजे कादंबरी बरोवपा सारक्यो घडणुक्यो घडिल्ल्यो पूण हांवें ती ताजेर म्हाका विचार करपा जाय
आनी हांवें म्हजी विसरायेर गेल्ली खाणा जेवणां हांवें अशी खूब पुंजायल्या म्हणल्यार म्हणजे तकलेन आसा हय, त्यो हय. त्यो म्हाका बरोवन काडपाक जाय विसरचे पयलीं तुका देवान शक्ती दिवं अशेंच खुबशें अशें. लिखाण फुडें हाडपाची आनी तूं तें हातूंतल्यान म्हणजे प्रवास वर्णनांतल्यान जपानांतली त्यो यादी तूं पुस्तक रुपान हाडटलें. यादी म्हणजे यादी न्ही त्यो घडणुको थंयच्यो घडणुको. एक भुरग्या बरोबर पूण घडिल्ल्यो तुवें त्यो घडणुको. दवरल्या न्ही हय. यादी तुवें हय. दवरल्या. भुरग्या बरोबर घडिल्ल्यो घडणुको त्यो म्हाका फुडें म्हणजे हाडूं जाय. पुस्तक म्हणजे ल्हान बाल कादंबरीच्या रुपान हाडपाच्यो आसा पूण ती त्यो- बेगीन येवची अशें आमी मागुया. देव तुका बेगीन ते बाल कादंबरी हय, पळोवया. भुरग्यां तसो मुखार म्हणजे plot हाडपाक. करून तसो वेळ जाय बरोबर, आतां. बरोबर. नवे रायटर्स आसात हय. आतांचे तांकां तूं कितें संदेश दिवंक सोदता? तांणी खूब वाचपा जाय वाचन म्हत्वाचें सगळे फक्त कोंकणीतच न्ही बाकीचे सगळे हेर भारतीय भासांनी विदेशी भासांतले साहित्य वाचपा जाय आनी ते सगळ्यांक लागू जाता नवेच वाचक म्हणून न्ही आमचे सारकेले सगळ्यांकच लागू जाता ते म्हणजे बरयतल्यान हय, वाचून रायटरान हय, आनी दुसऱ्या वाचन भाशांतले खूब वाचपा जाय भरपूर आसूं जाय हय. अशें तुका दिसता. ताका पर्याय ना बरोबर वाचपाक बरी आयना. अशी कितें याद आसतली तुका की हो पुरस्कार हो जाहीर जालो तेन्ना तुजें रिएक्शन कितें जालें? म्हणजे एक तर हांव हांगा नाशिल्लें बेंगळूर गेल्लें आशिल्लें म्हजो चलो थंय जॉबाक लागला सो ताजे बरोबर थंय आशिल्लें हांव आनी म्हणजे म्हाका कल्पना सुद्दां नाशिल्ली जेन्ना म्हाका ताणें अभिनंदन केलें हांव कित्या खातीर काय म्हणून विचारलें म्हणजे म्हाका कांयच कल्पना नाशिल्ली एकदम याद सुद्दां ना हय, तुका हय, आपली हय. हाका मेळ्ळो तशें म्हणून. हय. पूण तुवें प्रयत्न केल्ले म्हणटकच तुका ताजें फळ मेळ्ळें. हर्षा तुजे कडेन खूब उलयन दिसता पूण वेळेचें बंधन आसा. तुजे कडल्यान अशीच साहित्य सेवा चड आनी चड घडूं आनी भुरग्यांचें हें बाल साहित्य तुज्या हातांतल्यान खूब जावचें कित्याक हें भुरग्यांक खूब उपयोगाचें. तेन्ना तूं हांगा आज मुजरत आयलें आमकां वेळ दिलो म्हणून दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्या दर्शकांच्या वतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी तुका फुडेंय बी खूब यश मेळूं पुरस्कार मेळूं अशें हांव देवा लागीं मागतां. तुमकांय देव बरें करूं सगळ्यांक देव बरें करूं